आमी रेवोल्युशनरी गोवन्स कुडतोरी टीम आयज आमी हांगा एकठांय जाल्या एप्रिशिएट करपाक आमचो आरजीचो MLA विरेश बोरकार हाका आमच्या गांवच्या जायत्या लोकांनी म्हाका फोन करून सांगलें की आमचो MLA विरेश बोरकार बरे बरे इश्यू असेंब्लीन घेता आनी खरेंच ताका त्या लोकांनी एप्रिशिएट केला। तांच्या नांवान आनी आमच्या आरजीच्या मेंबरां नांवान हांव आमच्या MLAक देव बरें करूं म्हणटा। खऱ्यांनीच कॉंग्रेच्युलेट आमचे विरेश बोरकाराक, कित्याक जे तरेन तेणें इश्यू जे असेंब्लीन मांडल्यात, जितले पावटी तो असेंब्लीन उलोवपाक उबो रावतालो तेन्ना कशे तरेन हे 33 जाणांचें फुट्टालें तें हे आमचे विधानसभेन आमकां पळोवपाक मेळ्ळें। असलो आमदार आमी जाल्यार कुडतोरीच्या गांवांत केन्नाच पळोवंक ना, जो गोंयभराचे इश्यू आखे ह्या विधानसभेन मांडटा। आनी हें पळोवन आयज आमकां एक प्राउड फिलींग कशें दिसता आनी हेकाच लागून आमी विरेश बोरकाराक एक कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटात। आमच्या आमदाराची तोखणाय करता तितले उणें। आमचो यंगस्ट MLA आनी फर्स्ट टायम MLA जावन सुद्दां जेन्ना आमी ऑपोजिशन परफॉर्मन्स लिस्ट चोयता तेन्ना तेगे नांव टॉप 2 आनी टॉप 2 येता। सो इट्स अ प्राउड फिलींग आमकां एज रेवोल्युशनरी गोवन्स की आमचो एकटोच आमदार आसून सुद्दां तेणें पोट तिडकीन सगळे विशय जे आहाय ते विधानसभेन मांडले। लास्ट विधानसभेन तेणें आमचे कुडतरी इश्यू घेतले, सो तेका आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी ताका थँक्यू म्हणटा आनी सगळ्याच्या नांवान ताका कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा। थँक्यू।